मिसाची बेट सुरू जाता आमी सगळीं तयार जावया आमचो याज्ञीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया आमचो याज्ञीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया. आयज आमी मागणी करुया ग्रेसी फेर्नांडीस हिचे बरे भलायके खातीर, तेच परी इंडियाना मार्सेला डिकॉस्टा हिच्या आत्म्या पासत, तेच परी टोनी मॅस्करेनस हाच्या आत्म्या पासत. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमयाचे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोतबेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदां सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोदपोतबेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. चड जाणार सर्वेस्परा, खुर्साच्या पिशेपणान तुज्या रोग साक्षाच्या भाग्यवान जुस्तिनाक तुवें जेजू क्रिस्ताची ओगोणीच जाणवाय ओळखूंक पावयली. ताची विनवणी मानून घे आनी कसलेच खोटे शिकोवणेन फटोव नासतना भावार्थान थीर रावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. तोबिताच्या पुस्तकावेले वाचप. मेल्ल्यांक पुरून आयलो तेच राती हांव मेळो आसलो देखून राजनाचे वणटीक तेंकून आड पडलो. गरमेक लागून हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. वणटीर म्हजे तकले वयर पाकोळ्ळीं आसात म्हूण म्हाका खबर नासली. तांचो मेळ म्हज्या दोळ्यांनी पडलो आनी दोळ्यांचेर साय आयली. म्हाका वैजागेर वेचें पडलें, पूण जितले ते ओखद दिताले तितलो हांव चड कुड्डो जातालो आनी शेवटाक हांव सारकोच कुड्डो जालो. 4 वर्सां पर्यंत हांव दिश्ट नासतना उरलो. सगळ्या म्हज्या भाव भयणींक म्हाका लागून खोंत भोगली. एलिमायास गांवांत वचसोर अखिरान 2 वर्सां पर्यंत म्हजो परामर्श केलो. तेन्ना आना म्हजी बायल शिवण सूत करूंक लागली. करूंक लायताली तितल्योय वस्तू ती तांगेर पावयताली आनी उपरांत ती तिका फारीक करताली. एकदां मार्साच्या 7व्या दिसा शिवूंक दिल्लें तें तिणें तयार केलें आनी दोनयाक पावयलें आनी तांणी तिची मजुरी फारीक करचे करून जेवणाक म्हूण तिका एक बोडकुलो दिलो.
बोकुल्डो घरान पावतोच रोडूंक लागलो. म्हजे बायलेक हांवें आपयली आनी विचारलें, ओ खंयचो हाडलाय, चोरून हाडूंक नाय मू. चोरयेचो जाल्यार बेगीन तो ताच्या दोनयाक परतून दी, कित्याक चोरलेल्यो वस्तू खावंक पचोनात. तिणें म्हळें, चोरून हाडूंक ना, म्हज्या कामाचें फारीक करचें करून एकदेणे कशें तो म्हाका दिला. हांव तिचें सोत मानी नासलों आनी तें दोनयाक परतून दिवंक लायतालो आनी ह्या पासत हांव तिचेर तिडटालो. शेकीन तापोवन तिणें म्हळें, तुजी भिक्षा खंय पावली आतां, आनी तुज्या बऱ्या कोरन्यांक कसलो फळ मेळ्ळो. तुजें सगळें आतां सगळ्यांक गोमलें. देवाचें उतर हें. साबाब, ताचें काळी स्थिर आसा, सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता. आनी एक फावट, ताचें काळी स्थिर आसा, सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता, ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा, तो मनीस भागी. ताची संसद प्रितुमीचेर बलिश्ट जायत वेतोली, प्रमाणीक मनशांची संसद सुदेव. जावाब, ताचें काळी स्थिर आसा, सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता. ताचें काळी स्थिर आसा, सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता. निर्भागीची खबर पावत म्हूण तिका हुस्कोच ना. तो आपलें काळीजकोट दवरता, ताका भिरांतूच ना. आखरेक आपूण आपल्या दुस्मानाचें गोरटांग जाल्लें पळोवन तो दादोशी जातलो. जाबाब, ताचें काळी स्थिर आसा, सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. वर्तोबाक जेसूचो मोहिमून देव आमचो तुमची मोतूज वाडाव. तुमच्या पोवण्याचो कितलो उंच बरवासो उगडापो तुमकां जावं. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. फारिजेवांतल्या आनी हेरोडीच्या पक्षावाल्यांतल्या कांय जाणांक जेजूक उतराक सांपडावंक ताचेशी धाडले. तांणी लागीं सरून अशें म्हळें, गुरुजी, तूं सैतिवंतान तुका कोणाचीच भिडा ना म्हूण आमी जाणो. कित्याक तूं लोकांच्या तोंडाक पळयनाय आनी देवाची वाट खरेपणी शिकयताय. तूं सेजाराक पोट्टी फारीक करूंक येता की ना, आमी ती फारीक करची की ना. तांची नादविड्या ओळखून ताणें तांकां म्हळें, तुमी कित्याक म्हाका हो फास मानूंक सोदतात. एक देनार म्हाका हाडून दियात पळोवया. आनी तांणी हाडून दिलो. आनी ताणें म्हळें, हें रुपणें आनी बरो कोणाचें. ताणें म्हळें, सेजाराचें. परती पाडून जेजून तांकां सांगलें, तशें जाल्यार सेजाराचें तें सेजाराक परतून दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात. आनी हें आयकून ते अजाप जाले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता तो बी कुर्डो जाल्या उपरांत आपले बायलेचेर विस्वास दवरिना. जायते फावटी आमी आमच्या घोराब्यान एकामेकाचेर विस्वास दवरिना. जो कोण फामिलीन आमकां सांगता तें सोत मानूंक आमी तयार ना. आयज आमी देवा लागीं मागूंक जाय, आमचे फामिलीन आमी जोण एकल्यान एकामेकाचेर
विस्वास दवरूंक कृपा मागूंक जाय. आजच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा शेजाराचें तें शेजाराक दियात, देवाचें तें देवाक दियात. हे परी तो आमकां जेजू आमकां सांगता की आमी सरकारी कायदे पाळूंक जाय खरें, पूण देवाचेय कायदे पाळूंक जाय. अशें करूंक आमी देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो पेटयता, प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान लागसरो पेटयता, दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पत्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखानी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा भावार्थाच्या गुटांचेर उपरासलोल्या दुस्माना विरुद्ध बागेवन जुस्तीन सोगले सोक्तेन झुजलो. तेच परी ह्या गुटांनी ध्यानी मोनी वांटो घेवन आमच्या आत्मीक झुजांत आमी तुज्या बोळान चोयतीवून जावंक पावूं. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वकाय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुस्तीन तुज्या रोगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट कोत्ताय आनी अशें तांचेर ओस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या समया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजोळटाय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 तलवारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय.
बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भक्षण मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो घुटभर गोठुया, सोम्या जेसू तुझें मरण आमी समरमता. तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथ्रेकता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथ्रेकता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुझे तिच्या पोती सांगता, भाग्यवन दोर्नुता, भाग्यवन जुस्तीन आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर गोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवांशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक
सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक बळय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळ नेवरपी आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोदशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. भावा भयणी आमी सगळीं सर्वेस पोराची भुरगीं. जेजू भाव सोमेस्ताचो ताचो बापा पळय आमचो कोरात मोग एकामेकाचो जो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करतात तितले करेन सांगता म्हाका पावले. सर पदवीदारा आनी काकुटकारा देवा तूं समोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां ओत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. बापा जिविताच्या उंड्यान तुवें आमकां धादोशी केली. बाजिवोन जुस्तिनाचे शिकवणेक पाळो दिवन आनी ताची देख घेवन
तुज्या ह्या देण्या खातीर तुका सदांकाल दिन वासूंक आनी आमचे दिसपट्टे जिणयेन जेजूक आनी ताच्या खुर्साचें पिशेपण मानून घेवंक आमकां कुरपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सरपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पवित्र बेतमिसाची जाली कोबार, सर्गीचें सूख देंवले आमच्या काळजार. दोनयार गामची तुका साबार, केलोय म्हूण मोला तो उपकार. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्यवान जुस्तिनाची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उठोवं. आमेन.